गोंयांत कितें चलता तें पळोवन चड दूख भोगता. आमचे आजीचें कितें चलता पळय तें पळोवन म्हाका दूख भोगता. आनीक हांव एक सांगूंक सोदतां सगल्या गोंयकार म्हज्या भावाक, आजीचें कितेंय चलो पूण आमच्या बिरेश बाबाक आमी सात आंद्रेचो लोक केन्नाच सोडची ना. तो आमचो सात आंद्रेचो हिरो. आनी तसोच ह्या सगल्या आरजीचे मनीस पयले आमच्या एक्स एमएलएक बोंडो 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 म्हणटाले आनी आतां आमच्या बिरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा. तुमी कितलेय म्हणाय आमी बिरेशाक सात आंद्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तसोच आमचो गोंयचो लोक ताका सपोर्ट करून येवूच पावट पत्ते एसएमएन धाडटले. हे इतलेय म्हजें सांगून हांव 2 उतरां म्हजी काबार कोत्ता, चड उलयना. आनी बिरेश बाब तूं केन्नाच भिनाका. आमकोडे वोट ना जायत पूण गोंयांत म्हाज्या उतराक 60-70 वोट आहा. बिरेश बाब तूं भिवपाची गरज ना. आतां म्हाज्या फाटल्यान 2 उतरां सीओ कितें सांगता तें आयका तुमी. सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा. जे भाशेन विचारान उलयलां हांव आतां मातसो थोडी वर्सां फाटीं घेता, कित्याक आमकांय जे भाशेन तेणें सांगलां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी जेन्ना क्लॅरिफिकेशन दिता केन्नाच एक सायड पळोवन केन्नाच उलयना, दोनूय सायडी क्वेश्चन पळोवन. सो तुमी जाणा आसतले हे आमचे भुरगे जेन्ना मुखार सरलेले, एक एनजीओ म्हणून ते मुखार सरलेले आनी सोशल मिडियार ते येयले आनी सोशल मिडियार तेणी आख्या गोंयांभर लोकांक जाबायले की गोंया आमचे सारवार करया म्हणून. ही मेसेज तेंची परदेसांनी पावले आनी आमचे सगळे भुरगे हिंगा सात आंद्रेचे भुरगे ना पूण जायते वाटावयले भुरगे वावुरले की ह्या नव्या भुरग्यांक वयर काडपाक. वयर काडले आनी तांकां एक उर्बा मेवली आनी गोंयांत एक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हणून रजिस्टर जाली. रजिस्टर जाले तेन्ना आमी सगळे खुशेन भरले, कारण हे गोंयची निजाची पार्टी गोंयांत उत्पन्न जाली म्हणून. उपरांत सगळे मनोज परब ही पार्टी झुजपी वावुरपी सगळ्यांक मुखार हाडपी ताका विसरूंक जायना. ताणें हान मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते तेणें लिडर केले. उपरांत 39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच एमएलए सात आंद्रेचो एमएलए निवडून आयलो. आनी हे निवडून येयलो म्हणसर हांव सात आंद्रेचो म्हणून म्हाकाय चड खुशी भोगली आनी तशें आख्या गोंयकारांक खुशालकाय भोगली की आमचो सात आंद्रेचो एमएलए एसेंब्लीन भितर पावता म्हणून. 8% तेणी वोट शेअर काडलो आनी एक चडांतल्यान चडान खुशेची खबर जाली की आख्या संवसारभर तांकां लोक भिलो, कित्याक तेणी पयशे आनी कांय नासतना हो 8% प्लस तेणी वोट शेअर काडलो. उपरांत तुमी जाणा आसतले जे भाशेन 39A प्रोटेस्ट गोंयांत जालो, पूण हो जावच्या पयलीं तो युकेक येयलोलो. युकेक तो जानेवारीन ह्याच वर्सा येयलोलो आनी तुमी जाणा ताका युकेन कशी ग्रँड एंट्री ताका लोकांनी दिलेली पळय ती, कसो ताका लोकांनी वेलकम केलोलो. आनी जेन्ना तो युकेन पावलो तेन्ना कोनर आमची मिटींग जाताली तेन्ना ताका सगळ्या लोकांनी येवन ताका इतलो मोग दिलो की तो मोग फकत तेणेच आपल्याचे परफॉर्मन्स दिवन आनी खालती सावन तेणें मोग तो जिखून घेतलो. इंग्लंडाकूय न्हय, ताका स्कॉटलंडाकूय आपयलो आनी स्कॉटलंडाच्या लोकांनी ताका आपल्याचो मोग दिलो. हे फकत तेणें आपल्याचे बऱ्या कामान एक नॉन करप्ट एमएलए म्हणून केलेलें आसा पयशांनी करून. उपरांत जालें म्हणटा पळय तें हांव जेन्ना गोंयांत गेलो तेन्ना एप्रिलान तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आरजी पार्टी मध्ये एक भितरल्यान कसलोय जाल्यार एक अजेंडा चलता वो कितें जाल्यार केस्तांवां चलता म्हणून. पूण जेन्ना हांवें विरेशाक विचारलें तेन्ना विरेश म्हणूंक लागलो ना सगळें सारकें जातलें. तो एक खालती मनीस, ताका केन्नाच नाका दुसऱ्याक हर्ट करपाक वा दुसऱ्याक दुखोवपाक. तो म्हाका म्हणूंक लागलो सीओ तूं कांयच भिनाका, सगळें सारकें जातलें. हांवें म्हणलें ओके, कित्याक म्हाकाय आमची तेन्ना कमिटी आसली, आतां सगळी कमिटी डिजॉल्व जाल्ली आसा. तांकां भुरग्यांक सांगलें भुरगे सगळे खुशाल जाले की सगळें बरे भाशेन जातलें म्हणून. उपरांत तुमी जाणा सोशल मिडियाचेर एकामेकाक तोंड करूंक लागले तेन्ना आमकां कळलें की हें हाती भायर गेलेलें आसा आनी आमी परदेसांत आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना, फकत एकामेका कडेन फोनार उलोवन आमी हे दीस काडटाले. जेन्ना मनोज प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तेणें म्हणलें की विरेश 2 वर्सां जालीं खंय असोच आमकां सतायतालो, कोणाचेच आयकोन नाहलो आनी सगळें तेणें भायर काडलें. सो म्हाका प्रश्न पडलो की 4 वर्सां तुमी रावले, ह्याच वर्सा तुमी हें कित्याक सांगपाक रावले काय म्हणून. हो इलेक्शन इयर आनी ह्या इलेक्शना इयराक तुमी अशें करप हें आमकां जाल्यार सारकें दिसूंक ना. कित्याक जितले कडेन तो तुमच्या फॅमिलीन सगळ्यांक केस्तांव आसताच, पूण एकठांय एंड ऑफ द डे जाता आनी सगळीं केस्तांव काबार करता. हें पॉलिटिक्सान एकामेकान वयर सकयल आसताच, पूण तुमी तें भुरगेपणां करून सोशल मिडियान काडले आनी सोशल मिडियान तुमी काबार केले. उपरांत जालें आमचे मनोज सकाळी येयलो, आपण रिजायन करता सांगलो आनी सीईसी बॉडी जी तुमची आहा ते तुमी म्हणटाय रिजिग्नेशन तेजें आमचें एक्सेप्ट केलें. हितून विरेशाचें कितेंच ना, कित्याक तुमी पयची सीईसी बॉडीन ही रेजिग्नेशन एक्सेप्ट केलें. आमकां दिसलें तेणें आपल्याच्या गूड विलाक लागून ताका आपल्याचें रेजिग्नेशन दिलें आनी सगळ्यांनी तें एक्सेप्ट केलें. कोणाकूय रायट आसा पॉलिटिक्सान येवपाक आनी पॉलिटिक्सान वचपाक. तो गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना आनी ही तेजीच उतरां मनोजाची. आपूण गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना, आपल्यान जायते लिडर तयार केल्ले आसा आनी ते लिडर मुखावयले हें जोत फुडें वतले म्हणून. सो उपरांत जालें तो विश्वेश म्हणटा पळय तो तेणें कसली एलिगेशनां घाल्ली, हांव तो मागीर आमचो इंटरव्यू पळयतलो. उपरांत जालें आमचे एलिगेशनां की ते कोणें इतले दुडू येयले, हिंगा पयशे येयले थिंगा पयशे येयले. म्हाज्यान खात्री सांगूंक जाता, हांव आरजीपीचो प्रेसिडेंट हिंगा स्विडनाक 4 वर्सां जालीं. विरेशान म्हाकोणें जावं कोणाचे कमिटी मेंबरा कोणें आयज पासून केन्नाच एक पावंड वो पेनी पासून आयज पासून तेणें मागोवना. वयल्यान तो आमकोणें विचारतालो आमी कितें केलें बरें काय म्हणून सात आंद्रेन गोंया पासून.
पयशांचे मात तेणें आयज पासून केन्ना विचारना. वय आमी फायनान्शियली सपोर्ट केला, कित्याक आमकां जाय आसलें गोंय सारवार जालें. आतां कितें जालेलें आसा, एलिगेशनां की तो बरो न्हू, तो वायट, तेणें अशें केलां, तेणें चोरलां, तेणें पार्टीची गद्दारपण केलां, जायती एलिगेशन येता. पूण हें कित्याक येता? कारण तुमची ट्रान्सपरंट ना. आता तुम्ही म्हणता मनोजाक परतून हाडया. जोरी तर तुम्ही बरे लिडर, जोरी तर तुमच्यान बरे लिडरशीप जाता, कित्याक तुम्ही चडशे कॅन्डिडेटूच आसाय, जाल्यार तुमकडे कित्याक लिडर क्रिएशन जायना? कित्याक तुमकां जावो मनोज जो मनीस गेलोलो परतून येवपाक, हेचेर पळोवंक येता की तुमचें कितेंय जाल्यार हिडन अजेंडा आसा. जो भुरगो विरेश यंगेस्ट एमएलए गोंयचे पासून झुजता, बाकी असेंब्ली हालयता, ताका सगळे रेस्पेद आनी मान दिता, फकत तेज्या ल्हान उतरांक लागून. तुमची उतरां पळया, ताका कशी येता पळय ती सोशल मिडियार, आनी तेजी उतरां पळया तुमकां रिप्लाय कशी येता पळय ती. एक मोगाचो रिप्लाय, एक खालती कायचो रिप्लाय, कारण तेचे मायंड पायन ताका रेस्पेद मान दिवन वाडयला. आनी तुजी तो अजय कोलकार म्हणटा पळय तो, तुजो रिप्लाय पळय, आनी तुका लोक आसता, कित्याक तुका पंचूच जावं ना, आनी तूं एमएलए पासून जालो जाल्यार म्हाका दिसता तूं सांताक्रूज जिखून सोडटलो आसलो. कित्याक तुकोणे ही बॉडी जावं तुकोणे एक सांबाळना आनी एक एमएलए सांबाळना. तुमी त्याच एमएलएक टर्मिनेशन लेटर धाडटाय. हेजेर कोण येता की तुमकां हो गोलमाल केलेलो आसा. आनी हांव इतलेंच म्हणून काबार करता, आमी विरेशाक आधी सपोर्ट करताले, आता सपोर्ट करता, आणि फुडलेय पावल तेका जे भाशेन आमच्या विधानान सांगला सपोर्ट करता, त्याच्या सगळे डिसिजनाक आमी सपोर्ट करता. आणि तुमकां हे सगळे आमी आयकले मुखार तुमी फेल करता, कारण तुमी फकत हिडन अजेंडा घेवन आसा, विच इज हेल्पिंग बीजेपी नॉट गोवन्स. हांव मागता एंटरटेन हेजेर उलोवचें. देव बरें करूं सिओ, तशेंच देव बरें करूं म्हणटा विधालाक, तेणें आपणाची भावना आहा कागजांसान आहा ती आपणाची मांडली आहा. सांगचें म्हणल्यार कितें आहा पळय तितलें आमचो सिओन तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा. फकत हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जेन्ना विश्वेशान आमच्या एमएलएचेर सात आंध्रेच्या विरेश बोरकाराचेर एलिगेशन घालें की तेणें व्हडलो बंगलो बांदला, इनलिगल बंगलो बांदला, मिडियाक तेणें चॅलेंज केली तुम्ही वचा आनी सोदून काडा म्हणून. हांव फॉरेन स्टुडंट मिडियाक वालोर दितां की तेणी वचोन तेणी स्वत कितें तें सोदून काडून तेजे तोंडार मारलें, आनी आयज तेज्यान तें सोसूंक जायना जावन, डायजेस्ट जायना जावन आयज तेणें रिजाग्नेशन आपणाचें दिलें. तशेंच हांव अजय कोलकराकूय सांगता, जो पळय तुवें स्टेटमेंट कितें काडला, आमी हेजेर सगळे गोंयकार बाब भयणां एकठांय जाल्यार ती ताजेर निशेध कोत्ता. कारण तूं म्हणटा आपूण जाय तो शिकला, जें पळय आपूण शिकला, तूं म्हणटा तें हांव म्हणना, तूं म्हणटा तितलो विरेश मुताव नासतलो म्हणटा. पयले सुवातेर जोरी तर तूं शिकला जाल्यार ही तुजी उतरां जी तूं काडटा ती तुका सोबना. पयले तशेंच हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां, ताका गरज आसा विरेश बोरकाराक वचोन कशें उलोवपाक जाय, लोकां मदें कशें उलोवंक जाय, मिडिया कडेन कशें उलोवपाक जाय, ताका विरेशा कडच्यान वचोन ट्युशन घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना तूं ट्युशन घेवपाक विरेशा कडेन जेन्ना वयतलो, हांव तुका एक रिक्वेस्ट करतां, तुमच्या चिंबला गांवांत जायतीं दोंगराचेर थिंगा जायत्यो भाशेची वखदां आसात. ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पळय उतरां सुटना न्हू, तेन्ना ते अयकोंड म्हण आसतालें जिबलेक घांसपाचें. तें पयलें सद्या तुजे जिबलेक घांस, तुजी जिबली नितळ कर, उतरां सारकी सुटावी कर, आनी तेज्या उपरांत विरेशा कडेन वच आनी विरेशाक ट्युशन घे, आपूण कसो उलोवपाक जाय पळय तें. आनी एक तुका हांव अजय कोलकार सांगता, तुवें आमच्या एमएलएक गड्डो म्हणलो, तुवें आमच्या एमएलएक कावडो म्हणलो, आपूण ताका सगळें बरोवन दितालो, आपूण ताका एसेंब्लीन उलोवंक शिकयतालो म्हणून. म्हाका दिसता तूं पयले सुवातेर एक पंच म्हणून, तुका सिओन सांगला ते भाशेन एक पंच म्हणून तूं निवडून यो, आनी तुज्याच वाड्यार तुजो वाडो पयलो सांबाळ, आनी उपरांत एसेंब्लीक बस आनी गोंय सांबाळपाक वच. कित्याक जी पळय तूं उतरां, तुजी पोजडी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान येता ती म्हाका दिसना हें तूं हुंयसान क्वॉलिफिकेशन हाडला पळय तें. आनी आमच्या एमएलएक तूं हे भाशेन उतरां उलोवपाक तुका कसलोच अधिकार ना. आनी हांव सांगता तुका कित्याक लागून अधिकार ना तो, कित्याक तुवें ताका तुजें वोट करून तुवें ताका निवडून हाडूंक ना. हांव खरेंच काळजांतल्यान साल्यूट करता आमच्या सात आंध्रेच्या वोटरांक, तेणी एक विरेशाचेर भावार्थ धरून ताका निवडून हाडलो, आनी विरेशान आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळी तेणें पाडून दाखयली. आपणाचो जीव रिस्कार घालून 39A हें तेणें स्क्रॅप करून घेतलें. आपूण हंगर स्ट्रायकार वचोन टील डेथ आयज पासून एकल्याय एमएलए घडोवना तशें करपाक. म्हाका दिसता हें तर तूं तुकोड्यान जावचें ना, पूण तूं स्वप्नान पासून चिंतनाका आपूण हे भाशेन करतलो म्हणून. सो मागता तुजे लागीं, तशेंच आमची डिसिप्लिनरी कमिटी आहा तेंकडेनूय हांव आज जोडून उपकार करता, एका हाडून एका तुमी सस्पेंड करचो, एका तुमी टर्मिनेट करचो, कित्याक हेज्या व्हडलो किडो एक किडो हे भाशेन उत्पन्न जायत जाल्यार आरजी उरल्या पळय ती पाड पडटली. सो मागता हेजेर जाता तसलें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें, आनी आमी विरेशाचे बरोबर सदांच आसा, कालूय आहले, आयजूय आहा, आनी हेज्याय फुडें आसतले. सो हीच तुमकां दोन उतरां सांगून काळजाचे कॉला एक सांग, सगळ्याच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हांव लागीं उलयतां, तें हेणें केलें तें सारकें न्ही, मनोज प्रभान केलें सारकें न्ही. तूं फुडें जिखून तूं येवपा जायो, आनी तूं बरो करून चलोवंक जायो, आनी हेचे फुडें आमी तुका आदार दिताय, आनी तूं येतलो म्हूण आमी तुजे बरोबर रावताय. विरेश काम आयज येयले आमगे विरेशा सपोर्ट करपाक. म्हजें नांव पॅट्रीक सिंगम म्हळ्यार आख्या स्विंडन अडकता. म्हाका कितलें सांगपा जाय, आमगे विरेश म्हळ्यार एक धैर्य, आनी पे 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 करून सोशल मिडियान उलयताय ते बेश्टे होंडारे बॉम्ब लाय सुकय. विरेश बाब आमगे हितू सपोर्ट, हांव तुगे वोटर काय न्हू,
म्हळ्यार नीज गोंयकार म्हण आमी तुका सपोर्ट कोताय विवा गोवा विवा आरजी हांव गोवा वेल्याचे विलेजाक आमी सपोर्ट करपा येयलेली आहाय आनी तो सदांच सगळें बरें करून दवरलेलें आहा तेणें प्रशांत रेजिस्ट्रेशन आनी सगळ्यांक आदाराक पावता आनी सगळें तेणें बरें करून दवरलेलें आहा आनी आनीकूय बरें करतलो आनी तेजे बरोबर आमी सदांच आसतलीं. आमी सदांच बिरेशाक सपोर्ट करताय आनी बिरेशाक सदांच सपोर्ट करतलो हेज्याक फुडें. बिरेश तुका भिवपाची कांय गरज ना, देवाचे कृपेन तुका देव सगळो आदार दितलो आनी आमी फूल तुका सपोर्ट आहा.